Welcome friends, welcome to Goenkarponn with me Suraj Nandrekar. Today we have with us BJP's Calangute candidate Bab Joseph Sequeira, who is contesting on BJP ticket for first time. Joseph is not new to BJP. He has supported Michael Lobo, the current incumbent, in 2012, and he was instrumental in Michael's victory in 2012. So let us ask him how it feels and what has been the people's response for him joining BJP and asking tickets on lotus symbol. See, first of all, thank you, Mandrekar. And people response is very fantastic. People have accepted me, what I am and what I have done also. Right? Earlier, I was instrumental in bringing Michael Lobo in the picture where he was never there, and thereafter, now whatever it is there, the people at large, our BJP cadres and all, and our minority community has said that we need a change. We don't need that man, and he has to go home. So that is why they said that you go ahead and we are with you. Yeah. पूण जोजफ, अशें दिसता it was looking Michael BJP सोडपाचो कारण एक म्हणल्यार ताका दिसलेलें की मायनॉरिटी ताका सपोर्ट करचे ना. And do you think minority तुका सपोर्ट करतली कम्युनिटी? येस, जेन्ना आमी 212 ताका आमी मायनॉरिटीन हेल्प केलेलो तेन्ना कितें जालें आनी आतां कितें डिफरन्स आसा? आतां चड लोक जाणा बाबा बीजेपी म्हणजे कितें ती. सी, बीजेपी एक प्रोजेक्शन दाखयता, right, it is one sided दाखयता, पूण जे आमकां कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें जाय तें आमचे लोकल गव्हर्मेंट पळयतले. सो कितें आसा, आदीं काँग्रेस आहले, काँग्रेसारूय तेच आरोप आसले, आतां बीजेपीचेरूय तेच आरोप करता. जेन्ना तूं रुलींग करताय तेन्ना तुजेर आरोप आसतात. सो हांव म्हणटा कितें, जेन्ना आमी हांव आतां बीजेपीन येयला, जे बीजेपीन हांव बरें मनान येयला, कित्याक मायकलाक ताका कळ्ळें बाबा तेजे पांया पोंदची माती वयता म्हणून, आनी तेणेन तो रेजनेशन दिलें the fag and, right. आनी तेज्या उपरांत तो आतां काँग्रेसान जॉयन जाला. सो आमी खंय रावपाचें? सो हांव कितें म्हणटा न्हू, गुरुदास सारक्या मनशाक, मागीर आमचो यशवंत, मागीर गुरुदासाचो भाव सुदेश, सो हेणें म्हाका बरो तेंको दिलो आनी तेका तिकेट मेळपाची आहली ती म्हाका दिल्या तेणें, रायट. पयलें तुका उगडास आसा जेन्ना यशवंताचो फोटो घालून मायकल सगल्याक धाडटालो पळय, सगल्याक मारतालो, आनी त्याच मनशाक यशवंताकूच काडून भायर उडयलो तेणें, गुरुदासाकूय भायर उडयलो, जोजफाकूय भायर उडयलो, कित्याक तेचें पोट भरलें म्हणून. तर तुका कितें दिसता ही एंटी इन्कम्बन्सी ही म्हणटा ती बीजेपीच्या अगेन्स्ट ना, पूण कॅन्डिडेटाच्या कॅन्डिडेटाचेर आहा, कॅन्डिडेटाचेर. तूं कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळय मरे डेव्हलपमेंट कितें तो. जेन्ना आमी ताका सांगलें हें नाका म्हणून, आमचे पीडीए नाका म्हणलें, रायट, कितलो लोक भायर, 2,500 लोक भायर सरले. तेन्ना तुमी आहा, पाद्री माद्री, आमचे हिंदू लोक, कॅथलीक लोक सगळे भायर सरले, from the church up to Bandodkar statue, थंयसर व्हडली मिटींग घेतली, तरी पूण आसतना तेणें पीडीए केली, रायट. मागीर तेच्या उपरांत अर्बनायझेशन केलें, थंयसरूय काडलें. मागीर आमची आतां पळय सगळी ओडीपी घालून पीडीए घातली आनी आयज कालांगुटाक तेणें डिस्ट्रॉय केलां. आयज तूं शेतां पळय काबार जालें, इगोर्जी चर्चीच्या फुडल्यान पळय, आमच्या चर्चीस मेन भितर येता न्हू, थंयसर तूं भितर येता आसतना रायट सायडीक पळय 80% एफआयआर दिल्या तेणें on PDA. First thing is that आमी येतोच, हांव बीजेपी येतोच, फर्स्ट थींग ही पीडीए म्हणटा ती आमी कितें करूंक सोदतले बाबा, हें आमकां डिस्ट्रक्शन जाता तें नाका म्हणटलें पयलें. But don't you think you have got very little time to campaign? Exactly, थोडो टायम उरला आतां. With that little time, can you reach in each and every house? Yes, I am trying to do that, right. It is not that it is not possible, to be very frank with you, it is not possible, but I will see that I go and I'll try to go to house to house, because see, it is only 2 days have passed, yesterday and today we have started campaigning, right, and another 10 days are left, so 10 days or 12 days, so where we will reach, so wherever we can reach, we are going. तुमी last time when Goenkarponn had interviewed you, तुमी म्हटलेले की तीग जाण, आग्नेल, तुमी आनी Anthony were together and whoever TMC gives ticket you will be together. पूण अशें कित्याक जालें की तुमचे भितर डिविजन जालो आनी तुमी बीजेपीन गेले? डिविजन कांयच जावंक ना. सी, आमी कितें जालें त्या दिसा टीएमसी ही पार्टी येयली आनी आमकां सांगलें बाबा तुमी तिगूय जाण एक रावात म्हणून. आमी रावले, that is not a problem. पूण जेन्ना हांवें पळयलें 4 दिसांनी तेंचें working, I didn't like it. See, I don't want myself to be boss by someone else. म्हाका कोणान शाणपणां सांगूंक नाका तेंच्या पार्टीच्या अधिकारांनी आनी तसल्यांनी. म्हाका तें वायट दिसलें. तेन्ना हांव मिटींग आपयलें, हांव, आग्नेल आनी एंटनी. आमी आग्नेलागेर गेले, खूंय कांदोली, हांव भायर सरचे आदीं, रायट. आनी आग्नेलाक आनी एंटनीक सांगलें, बाबा एंटनी, आग्नेल, हांव मातसो भायर सरता आनी हांव दुसरे पार्टीक जॉयन जाता. हें हांव सांगून भायर सरलां तांकां, तुमी तुमचें कितें आहा तें दवरात. आनी एक सांगूंक सोदता, टीएमसी आमकां सांगूंक लागले बाबा तूं भायर सरताय जाल्यार आमी कोणाकूच तिकेट दिना म्हणून. बरें म्हटलें, आमच्यान कांय सांगूंक जायना. ती कोण मोही मैत्राक सांगूंक लागली आनी तो I पॅकाचो तो चीफ. सो दुसऱ्या दिसा, चवथ्या दिसा पळयता हांव एंटनी फॉर्म भरूंक येता. कितें कोणाक मेकणाक येयले हे आमकां गोंयकारांक, कोंगडकारांक? It's completely wrong. तुमी जर कलंगूट इलेक्ट जावन आयले जाल्यार what will be your priorities? ती ही प्रायोरिटी न्हू, in the year 2014, 12 14, 12 तो जिखला, 14 ताका हांवें 30 पॉयंट्स दिलेले. What Calangute needs, what Calangute needs हें तेजे कडेन आहा आनी म्हाजे कडेन तेजी एन्डोस केलेली कॉपी आहा आनी एक पर्रीकाराक दिलेली. 2-3 कामां जाल्यां ती आनी उरलेली कांयच जावंक ना. तूं आतां पयशे जाल्यार सुवरेज, आयज सुवरेजीक लागून कालांगूटचे लोकांची पळय इतली धानोल जाल्या, उदक सारकें ना, ट्युरिजम सेक्टर काबार जाला, रायट. आमकां कांयच कोणाची पोटां भरलेली ना. तेज्या उपरांत कोवीड येयलें, ते आनीक आनीक प्रॉब्लम जाले, रायट. खूब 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 म्हणजे खूब त्रास जाल्लेले आसा ते. सो बेसिकली हांव सुद्दां कलंगूट कनेक्टेड आहा, so I know the problem of water, electricity आनी रोड म्हणटा तो जितले वाडयता तितले कमीच पडटा. So what are you going to do about it? See, तूं आतां सांगशी तुका रस्ते रून करता न्हू, ते कोणाक पावच ना. तूं आयदर तूं कोण येतलो तिचो सायडीक पार्क करतलो, 1-2 दीस पार्किंग करून तो वयतलो, हें आसतात. सी, हांगा कितें आहा, प्रॉपर प्लॅनिंग आसूंक जाय. वन is that road केले म्हणून जायना, it has to have a service lane. Emergency like there is a fire and all, ती लेन घेवपाची आनी ते लेनीन कोणेनूच पार्क करूंक जायना. So that is where we have to think. Here कितें जालां, आमचें हॅपहॅझर्ड डेव्हलपमेंट जालां. हांगा मेवले मारिल्ले हे रस्तो केलो रून, पूण सायडीच्यान एक लेन तरी करीत न्हू जाल्यार आमकां बरें जातलें. What about water and electricity? Water, electricity, see, one water tank is under construction in Umtawado. हांव नको आतां कितली 5 वर्सां जालीं ते बांदतात, कितें करता ते, कितें बांदता तें म्हाका खबर ना. आनी एक मेन वॉटर टँक जाय आमकां बागान. See, Baga is a tourism spot and there are lot of guest houses over there. आनी ते गेस्ट हावजीसांक आमकां कांयच सवलती ना उदकांक, उदक घेवपाक. सो थंयसर एक वॉटर टँक तरी दिली आनी बागानसान आमकां वॉटर कनेक्शन ती टँकेक दिल्या न्हू, आमचो प्रॉब्लम सॉल्व बागान. तसोच आरपोरा, नागवा आनी पार्रा एक एक वॉटर टँक तरी आमकां जाय, ओवरहेड वॉटर टँक. कित्याक आमकां उदक पावना. उदक आमच्या गव्हर्मेंटा लागीं खूब आहा, आमचे आसनारा खूब आसा उदक, पूण आमच्या लागीं स्टोरेज ना. स्टोरेज नासल्या हितून आमकां कितें जाता, मागीर सगळें काडटात, मागीर गव्हर्मेंटाचेर घालता न्हू. सो आमी ते हें प्रॉपर प्लॅनिंग केलां. आमी शिंकेरे एक वॉटर टँक आहा next to Taj. I don't know if they know about it. It is a public well which was build during Chogm time. ती पासून टँक आहा, पूण they are not using that. I don't know for what reason. And even Taj is not using it. कित्याक आमी आमी केलां ताज्यान काम, कित्याक हांव जाणा तें सगळें, रायट. आतां पळय दुसरें आहा तें फायर स्टेशन. काल उजो पेटलो, 5 ट्रिपी तेणें ती मारल्यो, बोत्ता हाडटा, बोत्ता हाडटा. आमी तांकां कितें सांगलेलें, होय पॉयंट आहलो म्हाजो, ती ट्युरिजम एनेक्शर आहा न्हू थंयसर ते फायर सर्वीस घाल म्हणून सांगलेलें आमी, अजुनूय कांयच घालूंक ना. बट तेच प्रॉब्लम कितें जाता, ती गाडयो भितर पावनात. हय, त्याच पासत हांव म्हणटा न्हू, service lane is important. If तरी सर्वीस लेन आसली जाल्यार आयज आमकां प्रॉब्लम आसचे नासले. तूं पळय कांदोली वच, कांदोली रस्ते कितें केल्या, रस्ते केला आनी तेजे वयल्यान 1.5 मिटर फुटपाथ केल्या, 1 मिटर फुटपाथ केल्या, मागीर 2 मिटर फुटपाथ केल्या. करूंक जाय, footpath is necessary, but it is like one way. इतले स्लो वयता, बारीक म्हणजे लोक ही गाडी येता आनी ती गाडी वयता आनी आमकां सगल्यांक त्रास जाता. शिकेरे पावपाक तुका एटलिस्ट हाफ ट्युरिजम हितून 1 hour 20 minutes जायच शिकेरे पावता म्हणल्यार. या, thanks Joseph बाब, तुमचो टायम दिलो म्हणून. I have one question to Gurudas Shirodkar. Gurudas Bab, you are BJP block president earlier, मागीर मायकलाच्या काळार तुमी सोडलो, आतां परत जॉयन जाले. तुमकां जेन्ना ऑलमोस्ट तिकेट प्रॉमीस केल्ली तरी ती जोजफाक दिली. एकूच क्वेश्चन तुमी आन्सर करात, तुमकां कशें दिसलें तेन्ना? पळय, व्हेरी इम्पॉर्टंट, आमकां हो जो मायकल लोबो आहा पळय, he is a तो डिस्ट्रक्शन मॅन जाला. आमकां ताका घरा धाडपाक जाय. आनी जोजफ सिक्वेरा सारको मनीस जर आमच्या वांगडा ताकदीन ताकद वाडोवपाक येयला, आमकां 100% गॅरंटी आसा we will be third time BJP कळंगुटीन जिखून हाडपाक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेवल्या. आनी only I have sacrificed for BJP to win third time again. आनी जो मायकल बीजेपी सोडून गेलो पळय, तेणी कितें सांगलें, आपणेन बीजेपी आनी कोणूच ना, आमी 1998च्यान बीजेपी अशी तिनका तिनका एकठांय केल्ली, देव दुर्लभ कार्यकर्त्यांक घेवन एकठांय करून आमी बीजेपी लागीं हाडून एका जिखून हाडलेलो 2012 आमी सगळ्यांनी वांगडा रावन. आनी आयज हो 10 वर्सां सत्तेन रावन सत्तेचे सगळे फायदे घेवन स्वताच्या स्वार्थाक लागून लास्ट मिनट हो आमकां बीजेपी सोडून गेल्लो आहा. सो आमकां ताका दाखोवपाक जाय बीजेपी हांगा कळंगूटच्या मातयेन रुजलेली आसा. आमचो जोजफ सिक्वेरा सारको ताचो मोग कळंगूटेक लागून जो आसा पळय, आनी आयज आमकां ऑपॉर्च्युनिटी आहा इतल्या वर्सांनी कळंगूटकार कळंगूटचो MLA जावपाची एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा. आनी म्हाका गॅरंटी आसा जोजफ जे पद्दतीन आमच्या वांगडा येयला, आमी 100% बीजेपी तिसरे फावट कळंगूटीन जिखयता आनी 100% जिखयता हेचें उतर हांव तुमकां दिता. Thanks Gurudas बाब. ताकाच लागून हांव सॅक्रिफायस करून बीजेपी जिखोवपाक लागून जोजफाक वांगडा घेवन आमी वांगडा रावल्या एका घरा धाडपाक लागून. Thanks Gurudas Bab, thanks Joseph Bab. In your busy schedule you have given us time to and spoken your heart out. We wish you all the best. Thank you very much. Yeah.